The coastal security vessel that was rendered inoperative 2 years ago is still lying at the Talpona Coastal Police Station in Kankona. The government had promised to repair the vessel within 6 months, as declared by then Deputy Speaker Isidore Fernandez, who is the former Kankona MLA. The vessel is vital to Kankona coastal security and its unavailability is a handicap. Last year, the vessel came into focus after some high-speed vessels from Malpe in Karnataka were fishing in Goa's territorial waters. But coastal police were hampered by the lack of the vessel and had to call for the vessel from Betul. The intruders vanished in the meantime. A few Talpona fishermen had used motorboats to chase away the intruders. Embrace the classic design and performance with the Suzuki Access. Visit Auto Suzuki Madgaon for more details. गोय सुरक्षित आणि व्यवस्थित उरचें म्हूण गोवा पुलिसेक कोस्टल बोट दिली आनी ह्यो बोटी जेन्ना दिल्यो तेन्ना ह्या बोटीची जी कॉस्ट आशिल्ली ती कॉस्ट 1.5 करोड रुपया आशिल्ली. जेन्ना आपल्याक दुखता तेन्नाच खंय कळटा, पूण ह्या जी बोट हाडिल्ली हे जे 1.5 कोटी रुपया मोडले हे पब्लिकेन भरिल्ल्या टॅक्साचे पयशे भरिल्ल्यान सरकाराक व्हडलीशी दूख लागली ना. ताजे नंतर कालांतरानुसार ह्यो थोडी बोटी चल्ल्यो आनी ताजे नंतर त्यो बंद पडिल्ल्या कारणान ही हांगा वयर धोक्यार हाडून दवरिल्ली आसा आनी ही आंडोवल्या जवळ जवळ 2 ते 3 वर्सां जालीं. ताजे मदीं मलपेची बोटी ज्यो आसात त्यो आमच्या गोंयांत तळपण म्हणटा ती जेटीर येवन नुस्तें मारपाक लागले आनी जेन्ना हांगा लोकांक कळ्ळें तेन्ना तांणी पुलिसे कडेन कंप्लेंट केली. पूण पुलीस जर दर्यान वचून तांकां आडयतले जाल्यार तांचे कडेन कोस्टल बोट जी दिल्ली ती हांगा वयर काडून दवरिल्ली आशिल्ल्या कारणान तांकां बोट ना जाली आनी स्थानिकांनी आपल्या बोटींतल्यान पुलिसे घेवन गेले. आनी जेन्ना हांगच्यान पुलिसे घेवन गेले तेन्ना तांच्या बोटीचो स्पीड चड आशिल्लो तेन्ना हांणी कशे भशेन तांच्या फाटल्यान केलो तेन्ना तांणी तांगेल्या लोखणाचे गुळे आशिल्ले ते काडून लोकांचेर मारले, पुलिसेचेर मारले. तरी सुदैवान कोणाचेर ते पडले ना, नाल्यार कोणालो दोळो कोणालो नाक किंवा कोणी मृत्युमुखी पडूंक शकताले. ताजे नंतर हांगा व्हडली मिटींग जाली. फिशरी तांची एक संस्था आसा तांचे लोक हांगा आयले, म्हाजी सभापती हांगा आयलो आनी हांगा व्हडली मिटींग जाली. आनी त्या टायमार म्हाजी सभापतीन सांगलें की 15 दीस भितर आपूण नवी बोट दिता, ना जाल्यार ही रिपेर करून हाडून दिता. आयज 2 वर्सां जालीं की हांगा मिटींग जाली, आश्वासनां दिलीं, पूण मंत्री आमदाराची आश्वासनां सगळ्यांक खबर आसा ते फक्त हवेत गोळीबार उरता. पूण जे आमचे सरकार आसा ते खंय सरकार न्हिदलां काय कितें आमकां खबर ना. आयज जर आमच्या मच्छीमारी समाजाचेर परतून जर कोणी तरी बोटी घेवन हांगा नुस्तें मारपाक लागले आनी तांकां पकडपाक गेले आनी परत जर हल्लो जालो जबाबदार कोण? त्याच बरोबर हांगा आउटपोस्ट आसा, पूण हांगा आउटपोस्टाक जी गन दवरपाची ती गन दवरपा खातीर सेफ कस्टडीन आशिल्ल्या कारणान ही गनां दुसरे कडेन व्हरून दवरल्यात. आनी जेन्ना आमचेर हल्लो जातलो तेन्ना आमी गन हाडून वतले काय कितें असो एक मोठो प्रश्न पडला. त्याच बरोबर हांगा सरकाराली जमीन भरपूर आसा, ती जर तांणी डेवलप करून जर वेवस्थीत जर पुलीस हावस, लॉकर सगळें जर वेवस्थीत दवरलें जाल्यार हांगचो आमचो प्रॉब्लम जायनाशिल्लो. पूण आमकां आयज हांगा कांयच सेफ्टी ना आनी त्याच बरोबर दुश्काळांत 13वा म्हयना म्हूण ही जी बोट हाडिल्ली हिची परिस्थिती बिकट आसा. ताका लागून गांवच्या लोकांनी मागलां की ही एक बोट हांगच्यान खंय तरी व्हरून दवरात, कारण हे मेल्ली बॉडी अशी आहा ती पळोवपाक जायना, ना जाल्यार एक रिपेर तरी करात. पूण हे दोनी सरकार आयकना, कारण हातून जो पयसो घाला हो पब्लिकेचो. खंयच्या आमदाराचो जर मंत्र्याचे 1.5 कोटी इन्वेस्ट केल्ले जाल्यार तांकां दुखता आशिल्लें, पूण ते आपलो पयसो इन्वेस्ट करतना चिंतून करतात आनी पब्लिकेन जे टॅक्स भरला तो पयसो इन्वेस्ट करतना पळयनात. हाडलें मेंटेनन्स करप ना आनी ही परिस्थिती इतली वायट जाल्या की आमच्या जर फाल्यां कोणें हल्लो केलो किंवा कोणी अतिरेकी आयले जाल्यार आमचे कडेन साधन सुविधा नाशिल्ल्यान आमकां हात वयर काडून रावचें पडटलें काय कितें अशें आतां लोक उलोवपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, काणकोण.